पंचायत क्षेत्रांत जी घरां आसा ती रिपेर करपाक कोण जर लायसन्स मागूंक आयलो तर 3 दिसां भितर त्याचेर निर्णय घेवचो असो एक सर्क्युलर सरकारान काडला. जेन्ना कोण हावस रिपेर म्हणून अर्ज करतलो, एप्लिकेशन करतलो, तेन्ना त्या पंचायतीचे जे सेक्रेटरी आसा तेंच्यांनी 3 दिसां भितर ताचेर निर्णय घेवचो पडटलो. आतां सरकारचें जें इंटेन्शन आसा तें बरें आसा अशें दिसता, पण ताचें इम्प्लिमेंटेशन करपाक जे पंचायत सेक्रेटरी आसा तांकां मातसो त्रास जावपाची शक्यता आसा. कारण सर्क्युलर जें आसा ताचेर फक्त रिपेर हो शब्द आसा, हावस रिपेर, आनी रिपेर जो शब्द आसा तो रिकन्स्ट्रक्शन म्हणा किंवा रिनोवेशन हाच्या पसून खूब लिमिटेड आसा. रिपेर म्हटल्यार कितें? समजा कोणाचें घर आसा, तें घराच्या एका भिंतीक समजा अशी फट पडल्या तर ती रिपेर करूं येता, परत प्लास्टरींग करूं येता. किंवा भिंत कोसळ्ळ्या त्याच जाग्यार तसल्याच मटेरियलान ती भिंत परत बांदूं येता. थोडक्यान रिपेर म्हटल्यार कितें की आसा तशें आपलें घर मेंटेन करपाक, जें आमी डागडुजी म्हणटा तशें करपाचें हे रिपेर ह्या शब्दान येता. पण समजा कोणें अर्ज केलो आनी तेजे 10 बाय 10 स्क्वेअर मिटर समजा ग्रावंड फ्लोर आसा, प्लिंथ लेवल समजा 10 बाय 10 स्क्वेअर मिटर आसा, आनी तितूंतली एक भिंत मोडून तो ती फुडें व्हरता, जेका लागून ते 10च्या ते 12 किंवा 13 स्क्वेअर मिटर जातले, 13 बाय 10 जातले, तर ते रिपेर उरना, ते रिकन्स्ट्रक्शन जाता, ते एक्सटेन्शन जाता. हाची काळजी पंचायत सचिवान घेवची पडटली. फाल्यां थोड्यांचे वॉशरूम, टॉयलेट घरान आसतात, त्या घरा भायर समजा तेंच्यांनी सोपपीट बांदपाचें थरयलें आनी सेफ्टीक टँक, तर सुद्दां ते रिपेरान येना. रिपेर म्हटल्यार जें आसा स्ट्रक्चर तेंच परत तुमी सारकें करूं येता, आसा तशें आनी आसा तसल्या मटेरियलान. म्हणून हितून केन्ना केन्ना हें प्रकरण सचिवांक शेकपाचें पडो येता. कित्याक तेणी समजा लायसन्स दिवन उडयलें आनी मागीर कळलें जें घर आसा तें सगळेंच मोडलेलें आनी रिपेराच्या नांवान तें सगळें घरच तांणी परत बांदून काडलें. किंवा जें घर आसा एक्सिस्टींग तें वाडयलें, रिपेर लायसन्स समजा 10 बाय 10 घेतलें, 10 बाय 10 स्क्वेअर मिटराक, आनी बांदतना ते 12 बाय 12 केले, म्हणजे तेजी जी FAR आसा, प्लिंथ लेवलार जो FAR आसा तो वाडलो, तर मागीर फाटकारान वा जो घर मालक आसा तेणी कितें करपाचें? आतां स्वताचें घर आसा कोण वाडयता तरी सुद्दां रिपेर लायसन घेवन तेका तें वाडोवंक मेळना, तेका रिकन्स्ट्रक्शन लायसन जाय पडटा. मागीर हें इम्प्लिमेंटेशन कशें जातलें? फाल्यां 3 दिसाचो काळ दिला, 3 दिसाचो वेळ दिला, ते 3 दिसान केलें ना जाल्यार पंचायत सेक्रेटरींचेर एक्शन जातली अशेंय गव्हर्मेंटान म्हटलां. म्हणजे कोणें अर्ज करपाचो शेनवार आयतार सोमारा ते कोणें रिप्लायच करचें ना, आनी डीम प्रोविजन घातलां, 3 दिसां भितर जर लायसन इश्यू केलें ना ते डीम टू बी ग्रांटेड. तशें लायसनां घेवन जर कोणी घरां बांदलीं तर मागीर तुमकां कितें दिसता?